पार्किंग जे आहा ते पयलीं थंयसर आसले. पार्किंग म्हणजे फोर व्हिलर फक्त येवन 5 मिनटां घेता आनी वयता. पोलीस कितें जाता, फिल्ड मारून तो वयता आनी आयज बिजनस जालो, भायर जाला. आमी जे बाजारान आसात ते शेणले आसात, कळ्ळें न्ही? आनी कोण येवंक ना, येयना म्हणजे कितें जाता, वर्सान वर्स तुमी पार्किंगाचे घेतात करून तो, कळ्ळें न्ही? मुन्सिपाल्टी, मुन्सिपाल्टी ऑपोजीट सुद्दां जे आतां पळय पार्किंग खूब जाय. आतां तेजेर तुमी उलोवंक ना, कारण मुन्सिपाल्टी सुद्दां भाडें म्हणून मुन्सिपाल्टीचे तुमकां खूब येता न्ही लोक थंयसर. तेंचे वयर गिरायक ना, थंयसर पार्किंग जावंक ना. आतां ते सकाळी थंयसर लायतात, ते सकाळी 6 येतात, तेज्या दुकाना फुडल्यान स्कुटरी लायतात आनी ते कामाक वयतात. ते सुद्दां पार्किंग गिरायक ना, ते सुद्दां दुकानात गिरायक नासता. आमी थंयसर पळयता, सकाळी 8 वरां भायर उबो रावता आनी वाट पळयता, एक बॅग खपलें घेवन हांव थंयसर पुडयो आणतालो, ते केळीचे आसा थंयसर. टू व्हिलर सुद्दां लागून येता थंयसर एकामेकाचे 70, तिचे सुद्दां तशें धा जालां. मिनटां, 15 मिनटां पार्किंग करू शकता. हांगा हें जाता पळय, प्रॉब्लेम जाता. सो तुमची सीओ वांगडा, म्युनिसिपालिटी वांगडा वाळपय मिटींग जाली, सो कितें कॉन्क्लुजन जालें तातूंत त्या मिटिंगेन? कंक्लुजन म्हणजे तेंच्यांनी कितें ट्रॅफीक डिफिकल्टीज आसा ते एक्सप्लेन केल्यो आनी आमी त्यो आयकोन घेतल्यो. तांकां सांगलां, ऑफिशियली कितें आहा तें आमकां फॉवर्ड करा, आमी तेजेर आमच्या as per rules and act आहा तेजेर एक्शन घेता. हय, आनी हांगासर जे आतां कदंबाचे बी आतां कितें इशू आयल्लो पळय मिनेस. रिगार्डींग कदंबास तांकां सांगलां की तुमी रायटिंगान मिटिंग्स मिनिट्सान जें येयलां तें आमकां फॉवर्ड करा, तेजेर आमी एक्शन घेता. चीफ ऑफिसर मिटींग आमचे आपयले तेन्ना सगळे बाजारांतले आनी सगळे एनजीओज थोडे आनी डिपार्टमेंटचे आयिल्ले, ट्राफीक आयिल्ले, आरटीओ आयिल्ले, पुलीस आयिल्ले, डेप्युटी कलेक्टर आयिल्ले आनी आमचे म्युन्सिपालिटी काउन्सिल आशिल्ले. तर आमी सगळे ते लास्ट टायम ते इम्प्लिमेंट केल्ले आनी एक म्हयनो आमी ते ट्रायल घेतलेले. तेजे कितें बी ऑब्जेक्शन आयिल्ले तेजे डिस्कस जाले आनी थोडे तितून चेंजीस केले आनी ते सगळे इम्प्लिमेंट करून आतां मिटींग जाता. त्या मिटींगचे सगळे मिनीट घेवन आमी आतां डेप्युटी कलेक्टर धाडटले. थंयसून ते फायनलायज जाल्या उपरांत ते आमी मागीर इम्प्लिमेंट करतले. थंयसून येयल्या उपरांत तुमकां म्हणून नोटिफाय जाल्या उपरांत we are going to implement the traffic आमचे प्लॅन कितें केला ते. अंदाज कितले ऑब्जेक्शन येयले? ऑब्जेक्शन आमकां आयिल्लें सगळे एक 10-12 कितें आयिल्लें, ऑब्जेक्शन आयिल्लें. तितूंतले आमी रेक्टिफाय केले. तितूंतले ऑलरेडी ते आसले आमचे, म्हणजे ते रस्त्याचे फीश मार्केट वयतना थंय ऑब्जेक्शन आसले, फीश मार्केट आसले थंय ऑब्जेक्शन आसले. दुसरे आसले ते मंदिरा कडेन थंय आसले, देवळा कडेन आनी ट्राफीक दिसताले घातले, ते एक केले. आनी बाजारांत पुलीस स्टेशन पर्यंत नो पार्किंग झोन करूंक जाले, कित्याक तो बस स्टँडाक रोड वयता आनी फायर ब्रिगेड आसा. ताका लागून फाल्यां एमर्जन्सी जाल्यार फायर ब्रिगेड बी येवपाक ऑब्जेक्शन नाका, ताका लागून तो